कुडणेच्या भुरग्यांक नवी शाळा मेळपाची आसा। कुडण्या पोरणी शाळा आसा, पूण ते सुवातेर नवीन शाळा दितले। मुखेलमंत्री प्रमोद सावंतान सांगले। गोंयांत कांय शाळांनी दुरुस्ती उरल्या, पूण ह्यो शाळा वेगळच जाग्यार पडटल्यो अशें तांणी सांगले। फाळवाडो कुडणेची सरकारी मुळावी शाळेत सरस्वती पुजनाक गेल्लो थंय ताणें हें सांगलें। गोंयांत फकत 5% सरकारी शाळांचे प्रकल्प अर्दवट उरल्यात अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान ह्या वेळार सांगलें। सरकारी शाळांनी भुरग्यांची हजेरी वाडपाक जाय, ते खातीर गरजेच्यो साधन सुविधा आनी शिक्षकय मेळटले अशा उतरांनी ताणें लोकांक आश्वस्त केलें। म्हणजे तांच्या लिडरशिपीच्या अंडर काम करता आसतना JSIDCचो व्हायस चेअरमॅन आनी मागीर चेअरमॅन अशा पद्दतीच्यो वेगवेगळ्यो शाळा रिपेर करत नव्यो करपाचें योग हो म्हाकाय आयलो आनी पुराय गोंयभर म्हणजे पयले फावटी सगळे जाण म्हणटा आसतना की पयलेच फावटी 2012च्या उपरांत अश्यो मोठ्या प्रमाणात शाळा ह्यो रिपेर जाल्यो, नव्यो जाल्यो आनी 12 ते 25 पर्यंत आमी गोंयांतली तशी हार्डली एखादी दुसरी शाळा ही रिपेर जावपाची उरली आसतली, पण चडश्यो शाळा प्राथमीक शाळा रिपेर जावन बऱ्यो जाल्यो। म्हणल्यार दिसान दीस ज्या शाळेची पटसंख्या कमी जायत आसा, कारणां वेगवेगळी आसा। गांवांतली भुरगीं शहरांत वयता, गांवांतले लोक थोड्या शहरांत वयता आनी बरेचशे कडेन आमकां शाळांनी आमची मायग्रंट भुरगीं जी आहा पळय ही फक्त आमच्या शाळांनी दिसता। ही खंत करीसारकी गजाल आसा। दुसरी गजाल, फुडल्या वर्साच्यान म्हणजे पयलेचो एज जी आहा ही 6 वर्सांचेर वयतली। म्हणटकूच पयलेक एडमिशन घेवपा खातीर 6 वर्सां पुराय जाल्ली आसपाक जाय, ताज्या शिवाय पयलेक एडमिशन मेळचें ना। लोकांक एकदां घाई आसता, 5 वर्सां पुराय जाली काय ना पयली घाल म्हणटात सगळे जाण, ते विचार करिनात ताज्या बुद्धीक क्षमतेचो, ताजी मेंटल ग्रोथ कितें जावपाक जाय हाचो विचार करिनात। खरें म्हणजे 6 वर्सां इज द रायट एज। आमी अकॉर्डिंग टू अवर नॅशनल एड्युकेशन पॉलिसी फुडल्या वर्सा सगळ्या भुरग्यांक जेका 6 वर्सां 1 जून तेका कंप्लीट जाता त्याच भुरग्यांक पयलेक एडमिशन मेळटलें। म्हणजे अंदाजे जवळपास 4000 भुरगीं ही कमी जावंक शकता पयलेक वचपाची। हो एक टायम गॅप जो आहा पळय हो फुडल्या वर्सांत जातलो, ताज्या उपरांत हे स्ट्रीमलायन जातलें। पूण एकदम संख्या पडली काय कितें हें पत्रकारांकूय दिसतलें। एक तर बर्थ रेट कमी जाला, म्हणजे गोंयांतलो बर्थ रेट तसो कमी जाल्लो आसा ऑलरेडी। पयलीं निदान 2 भुरगीं जाताले, आतां एकूच भुरगें जाता। हो बर्थ रेट कमी जाल्ल्या कारणानूय ती संख्या कमी आसा आनी एडमिशनाची एज ही 6 जाल्ल्या कारणान ती संख्या आनीक कमी दिसतली। म्हणून हांव आतांच म्हणजे थोडोसो अलर्ट करता त्या खातीर बऱ्योचश्यो ज्यो गजाली ह्यो करपाक जाय तितक्यो सातत्यान सरकार करीत आसा। कुडण्या गांवांतल्या शाळेचो विशय बाब सरपंचांनी मुद्दामून काडलो, मुद्दामून सांगता की फुडल्या वर्सभराच्या भितर ती शाळेचो फावंडेशन स्टोन घालून ती नवीन शाळा सुरवात करता। कारण ती शाळेक जवळपास आता 60 वर्सां पुराय जायत आयली, कारण तेन्ना गांवांतल्यांनी हे काडून म्हणजे इट इज एन ओल्डस्ट शाळा म्हणटात जाता, पण ती शाळा तशीच मेंटेन करून सायडीक नवीन शाळा बांदपाचो बाकीचो प्रोसेस सुरू जाला फायलीचेर, पण तिचो टेंडर घालून काम विदीन अ इयर तेंय सुरू करता, जेणे करून गांवांतल्या शाळेत आसलेली जवळपास 85 पटसंख्या आसा ती आनीक वाडपाक शकतली। आमी नवीन टिचर सगळ्या शाळेंनी 2-2 टिचरी दिवप, म्हणजे एक शिक्षकी आनी शाळा उरूंक ना, 2 शिक्षकी शाळा करप, शाळेंतलो बाकी सगळे वॉशरूम पासून त्यांचे बाकीचे सगळे हे इम्प्रूव करप हाजेर सरकार भर दीत आसा। सगळ्या शाळांनी सरस्वती पूजन खूब मोठ्या प्रमाणात सगळे जाण साजरे करता। शाळेंतले आमचे टिचर्स, भुरगे आनी विशेष करून PTA हांचे हांव खूब अभिनंदन करता। प्रत्येक शाळेंत सरस्वती पूजन हे खूप मोठ्या प्रमाणात जाता। गांवांतले सगळे लोक त्या सरस्वती पूजनात इन्वॉल्व जाता आनी जेका आमी म्हणटा की विद्येची देवता ही सरस्वती देवी आसा आनी तीच विद्येची देवतेचें पूजन करप ह्या भुरग्या मनाचेर एक खूब बरे संस्कार हे गोंयांतल्या प्रत्येक प्राथमीक शाळेंत जावप ही आमच्या खातीर एक खूब बरी गजाल आसा।